Guys, welcome to my channel. तो यहाँ पे मैं ब्रेकफास्ट की तैयारी कर रही हूँ। आज मैं बना रही हूँ डोसा। सोचा चलो ये रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो यहाँ पे ना मैंने लिया है 2 कप रेशन का चावल। रेशन के चावल से ना डोसा जो है ना बहुत ही अच्छी बनती है। चावल में देखिए लौंग मिल गया है। चावल में ना मैं लौंग डालकर रखती हूँ, जिससे ना चावल में ना कीड़े नहीं होते हैं। चावल को मैंने 3 से 4 बार अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसमें पानी डालकर हमें 5 घंटे के लिए इसे साइड में रखना है। अब एक बाउल में डालते हैं 1 कप उड़द दाल और साथ ही में इसमें हम डालते हैं 1 छोटी चम्मच मेथी यानी फेनुग्रीक सीड्स। अच्छे से इसे 3 से 4 बार वॉश करें और इसमें पानी डालकर हमें 5 घंटे के लिए इसे साइड में रखना है। तो ये देखिए चावल यहाँ पे अच्छे से सोक हुआ है। इसका पानी निकाल लेते हैं और चावल को हमें मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करना है। अब इसमें डालते हैं आधा कप पका हुआ चावल, या फिर आप पोहा भी डाल सकते हैं। पोहा को पहले भिगो के रख दें, उसके बाद इस्तेमाल करें। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेते हैं। अच्छे से इसे मिक्स करें। एक ही डायरेक्शन में हमें इसे घुमाना है और 1 मिनट के लिए हमें इसे चलाते रहना है। ओके, तो अब इसे ओवरनाइट रखना है फर्मेंट होने के लिए। नेक्स्ट डे आप देख सकते हैं बैटर यहाँ पे अच्छे से फर्मेंट हो चुका है। ये देखिए कितना अच्छे से फूल चुका है। इसे एक बार ना हमें अच्छे से मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब जितना आपको डोसा बनाना है उतना बैटर एक बर्तन में ट्रांसफ़र करें और बचा हुआ बैटर को ना आप फ्रिज में रखें। नेक्स्ट डे आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें डालते हैं नमक स्वादानुसार। अगर आप बैटर में नमक डालकर फ्रिज में रखेंगे ना तो बैटर जो है ना खट्टा बन जाता है। तो जितना आपको बैटर चाहिए ना एक बर्तन में ट्रांसफ़र करके आप इसे इस्तेमाल करें। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करें। पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। ये जो कंसिस्टेंसी है ना परफेक्ट है। अच्छे से मिक्स करने के बाद ये अब रेडी है। चटनी के लिए मैंने लिया है आधा कप कोकोनट, 1 बड़ा चम्मच भुना हुआ पीनट, इमली, 2 हरी मिर्च, लहसुन और अदरक को ना मैंने भून लिया है ऑयल में, उसको अच्छे से फ्राई कर लिया है और थोड़ी सी यहाँ पे मैंने धनिया लिया है। अब ना इन सारी चीज़ों को ना मिक्सी जार में डाल के थोड़ा सा नमक और पानी डाल के हमें एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। तो यहाँ पे देखिए चटनी बन के रेडी है। तो अब ना इसको तड़का देते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ऑयल रखा है। जैसे ही तेल जो है गर्म हो जाएगा इसमें डालते हैं मस्टर्ड सीड्स यानी राई, सरसों। अब इसमें डालते हैं थोड़ी सी उड़द दाल। इससे ना बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है चटनी में। उड़द दाल को आप स्किप ना करें। और थोड़ी सी कड़ी पत्ता और 2 सूखे लाल मिर्च। तो यहाँ पे अच्छे से फ्राई होने के बाद हमारा जो तड़का है ना रेडी है। अब इसको ना चटनी के ऊपर डालते हैं। तो ब्रेकफास्ट करके मैं आ गई थी बालकनी में। पौधों को पानी डालना था और कुछ पौधे जो है ना सूख गए थे। ये जो है ना चेंडू यानी मेरीगोल्ड के फूल है ना, इसके प्लांट है, ये सूख गया था और अच्छा नहीं दिख रहा था बालकनी में। तो मैंने ना कट कर दिया है और सारे जो बालकनी में जितने भी प्लांट्स हैं ना मैंने पानी डाल दिया है। ये सब काम है ना मेरी मम्मी करती थी, तो अब मम्मी नहीं है ना तो सारा जो काम है ना मेरे ऊपर पड़ गया है। पर अच्छा लगता है, पर थोड़ा जल्दी उठना पड़ता है। अगर जल्दी उठोगे ना तो सारा काम है ना अच्छे से हो जाता है। Welcome back to my channel. कसा आहात तुम्ही? बरें आसा. बरें आसा हांव. तो सुबह आं कितें? आतां बरो आसा. आं जालें, बैठो. हे. तो सुबह मैंने कल रात को मैंने व्लॉग स्टार्ट किया था, मतलब डोसा का बैटर ना मैंने कल रात को बनाया था. सुबह उठी ना, मेरा इतना सर दर्द कर रहा था ना, मैं क्या बताऊँ. अभी व्लॉग करूँ या ना करूँ ऐसा लग रहा था मुझे. तो थोड़े बहुत मैंने डोसा बनाया, उसके बाद कपड़े बहुत थे, मतलब फोल्डच करून नसले कपडे तसे असलेले. तो म्हटलं आज फोल्ड कर, बिस्किट घ्या मरे. तो सोचा चलो आज कपड़ों को फोल्ड करते हैं. और सुबह से ना मैंने कुछ भी व्लॉग नहीं बनाया. तो मैंने ना सोलकड़ी बनाया था, आलू फ्राय किया था, थोड़े बीन्स थे फ्रिज में, वो ख़राब हो जाएंगे ना, थोड़ा सा भाजी बनाया था. जेयले आनी वचून बेगीन न्हिदलें, अरावंड 1 o'clock एकाक न्हिदलें आनी 3 अशें उठलें हांव. उठलें आतां मातशें बरें दिसता. उठून मागीर क्लिनींगचें काम तशें आसा, कांय जावंक ना अजून. फक्त बाल्कनी एक बरें जालां क्लीन. सो आयज तितलें हांवें तें शोपीस बीन दवरलां पळय तें क्लीन केलें, मैंने दिखाया अभी. और ये फ़ोटो का ये जो काम जो है ना हो गया. और इस फोटो के पीछे ना बहुत सारे धूल थे, तो रोज़ इसको मैं साफ़ नहीं करती हूँ ना, दिवाली के टाइम पे साफ़ करती हूँ, बाकी टाइम अशें तक मशीन मारता हूँ. ओके, तो मैंने शावर लिया और जस्ट बैठी हूँ और अब मैं पी रही हूँ कॉफी. कॉफ़ी. ओके, तो रेडी हो गई हूँ मैं, सिर्फ थापोंग है पाउडर. म्हाका न्ही ना. अभी जाना है बाहर, तो दिवाली के लिए ना मुझे किचन के लिए कुछ खरीदना है. वो क्या है ना मैं बाद में दिखाऊंगी. तो आज थोड़ा टाइम था पापा को, तो बोल रहे थे कि चलो आज चलते हैं. ऐसा कुछ प्लान नहीं था आज, तो सडनली बन चुका है प्लान. तो जब चलते हैं, मुझे किचन के लिए ना थोड़े कुछ सामान चाहिए था. कुकर हाँ? कुकर आनी नुस्तें. रा खाना का हमें दाखोया, पहले खाना का बाद में दिखाएंगे. अभी जाएंगे हम लोग परवरी में, पहले यहाँ पे ना एक शोरूम है, पहले वहाँ पे जाएंगे, देखते हैं अगर वहाँ पे जो चाहिए वो मुझे मिलता है वहाँ पे तो अच्छा है, नहीं तो हमें पणजी वगैरह जाना पड़ेगा. तो देखते हैं कैसा क्या है. ओके, तो कॉफ़ी पीते हैं और रेडी हो जाते हैं और थोड़ी देर के बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ. गुडनेस. आयले आयलो मोबाईल घेऊन बसला. ओय उठ रे, आहेत रे म्हण सगळ्या. हाय, तू मागे होतो व्हिडिओ ऑन केला म्हणून. अरे तू खबर ना व्हिडिओ ऑन केला म्हणून. ओय. आता खंय वयता आमी? डिफरंट सिंग. प्रेस्टीज. सांगून सोडले हांवें, म्हटलें सांगनाका म्हणून. सांगलें सांगलें तुवें, आसूं. असो असो. पण कितें घेता तें सांगचें ना हांव. ओय. हय. ओय. आज दिवाली को दिवाला निकालने वाला है. ओय ओय. अशें म्हणटा न्ही तें. ऑफर फ्री कितें घे. दिवाळी को दिवाला निकल गया. दिवाला. सगळ्या दादल्यांक टेन्शन, दिवाळी येवप म्हटल्यार टेन्शन. राव रे, तुजें नाक दिसता रे, राव रे. तूं म्हाका सगळ्या दादल्यांक न्ही दिवाळीक टेन्शन. ना म्हाका तर टेन्शन ना बाबा. आपय. I feel happy. I feel happy. इल्ली बोलली ना मुली. हांव तुका फोर्स घे घे म्हणून तूं. हो म्हणटा म्हाका घे घे हें घे घराचे तें item तूं घे, घे, कितले साडी घे सांगलें? साडी घे, घराचे आयटम हे घे ते घे, पण हांव घेवंक सोदना. मातशे पयशे सेवींग करया म्हटलें फ्युचराक. पण आसा घरार सगळें ना, अशें कांय ना. म्हाकाय आवडटा घेवपाक, आं, शॉपिंग बिपिंग करपाक हांव फाटीं फुडें सरना, पण जो चीज़ें नहीं है ना बस वही लेती हूँ मैं. तो आज मैं जो लूँगी ना वो मेरे पास नहीं है, उसके मैं वो ले रही हूँ. ओके, तो या या यो. मला बी दिवाळी ड्रेस. चल या. चलो चलते. म्हाका सांगूच ना बायक व्हरता कार व्हरता म्हणून. हांव समजलें का बायक व्हरता म्हणून, म्हणून हांवें केंस बांदले. आतां पळय जाल्यार कारीन या खंय मुद्दम काय बरें केंस सोडपाची हांव कमीचो ना. तूं म्हाका सांगपाची न्ही कार व्हरता म्हणून, काय बरें केंस सोडपाची हांव. आता मुंबईला गाडी चलवपाची. आसूं चापटर तूं मुद्दम, तूं चल. मुद्दम काय आता, मुद्दम कित्याक? तो हमारा डेस्टिनेशन आ गया, वो देखिए प्रेस्टीज. म्हाका न्यू ओपन जाला न्ही हें? न्यू. हाँ. तो ये है ना जस्ट रिसेंटली ओपन हुआ है, तो केन्ना येवंक ना आमी हांगासर. आयज पळोवया म्हटलें, लागीं आहा न्ही. पयलीं हांगा चॅक करया, मागीर पणजी किंवा आनी खंय आसा. Thank God दिसलें म्हाका, म्हाका जाय आसलें दिसलें हांगासर. सो प्रेस्टीज उत्सव आहा खंय, 16 September to 15 November. Prestige कितले म्हणटा हें? 2 लिटर न्ही? What is different? Sir इसमें टाइमर है, उसमें टाइमर नहीं है सर. उसका टाइमर है, टाइमर है. हां. जी. सांगा 2 भशेन आहा पळय, मागीर टायमर खंय आं. ओके, अशें आहा तर न्ही, फक्त दोनूच आहा ग्रायंडर आनी ते बी स्टॉकान ना खंय. 8 टक्के मेळटले खंय, येतले खंय. म्हाका आयज आसतलें. कुकर कुकर घेवंक जाय म्हाका. कुकर कुकर दाखयता. बरें बरें आहा cooker. Now if you order now, on Wednesday, sure you get it. Sir, yeah. Like, size आहा पळय कुकर. आमगेर आहा तो असलो, पण ताका आतां केरा कोणाक खबर चलपाक जायना. How many liter around? Prestige Flip? 5 liters. 5 liters. इससे कम कितने का है लीटर? Yes, ma'am. इससे कम का लीटर कितना है? हम ना उसके में बात करो. ये सब कुछ. Yes, ma'am. 5 liters. असले मशीन न्यू आहे. जरा दिखाओ ये ओपन करके. ओके, हाँ हाँ. अरे. And ma'am, this can Induction? Close any doors. Yes, ma'am. Induction पे. Yes, ma'am. Okay. Hello. Different. Ma'am, we have a PWG 074. Hmm. Very kind. Hmm. Yes. Which one? बरं नाही. Okay, no issues. Fine. कितले बरा? म्हणजे 49. 49. So they also sir don't have stock, sir. मैंने ना डोसा के लिए ये वाला लिया है ये और कुकर लिया है. मैं दिखाती हूँ घर जाके. हे बरं, तीन बर्नर हे बरं, चार बर्नर लागतं जाऊन बरं. चार सेम टॉप. बरोबर. चार बर्नर. अब यही बरं न्ही. आमची कन्सिडर आणि खूप आहा. वो ग्राइंडर है ना, वेनसडे को बोला है, फ़ोन करता है तो होया. तो फिलहाल ना मैंने कुकर लिया है और एक पैन लिया है. तो यहाँ पे देखिए मिक्सर वगैरह है सब कुछ और इंडक्शन. तू मोडून उठलो रे. ते काय काय? ये क्या बचे है? राइस कुकिंग नहीं. हय. हाँ, राइस कुकिंग, एयर फ्रायर. कित्याक कित्याक कुरा व्हरपाक कितें जाय? आयर्न बीन सगळें आहा. सो आतां आमी येयला क्रोमा. खंय गेले? तो क्रोमान हांव फर्स्ट टायम येयला. हाडना म्हणटालो म्हाका, ऑलरेडी घेतला न्ही दोन, आनी कितें घेवंक जाय खंय. हांवें म्हणटा मातशें वचया पळोवया मातशें कितें आहा तें. केन्ना येवंक ना, फर्स्ट टायम येता. तो आयला. चल जाके देखते हैं क्रोमा में क्या क्या है. ओके म्हणटा पळय येना काय तो. एका वॉटर बॉटल जाय खंय, घरान भरला वॉटर बॉटल. चल पळोवया हांगासर बरें आसलें घेवया. आं चल असं न्ही, असं न्ही. तो यहाँ पे ना मैं फर्स्ट टाइम I हूँ. सब कुछ है यहाँ पे, सगळें मेळटा हांगासर. मोबायल, टी व्ही, वॉच. खंय गेले मी में ना, जब एक छत के नीचे ना आपको सब कुछ मिल जाता है. फॉर एग्जाम्पल टी व्ही हो या किचन के आयटम्स. बरें आहा. कुकर बी बरें आसा हांगा दाखयता. खंय थंय आहा. पळय हांगासर एक आसा ग्रायंडर. हो ग्रायंडर हो खंयचो? उषा. कोण हा? उषा अशी आहा वयर. कोण आसा? काय एका न्ही. आं. एका असो आहा पळय तेका पयला मग सोबत कॉल कर. ओके, हे सोबत उषाचे. हेका हें आसा कोकोनट. तेका न्ही तें, तेका तें. तो यहाँ पे एक है हेवल्स कंपनी का. तो ये देखा था ना हम लोगों ने, ये उषा का है और ये हेवल्स का है. 2 लीटर नहीं. यहाँ पे ये भी है पीठ कालोवपाचें. पीठ, गव्हाचे पीठ, चपाती करपाक बीन. इसकी प्राइस है 42,000. कितें? 42,000. खंयची कंपनी? कॅनवूड अशें, कॅनवूड. एक ग्रायंडर घेवपाक आमी इतले कन्फ्यूज जाला, खंयचे कंपनी घेवं, कितें करूं, कांयच कळना आमकां. थंयसर पयलें आमी फिलिप्स प्रेस्टीज कंपनीचे, हांगा आसा हेवल्स. पण कांयच कळना खंयचे बरें घेवं, खंयचे घेवं, कांयच कळना. पे फ्रीज देखिए, फोर डोर का है. तो यहाँ पे देखिए फ्रिज पे ना अभी मेरा वीडियो आएगा. हे देखिए, बरें न्ही? असलें घेवंक जाय. कितले म्हणटा प्रायस तेजे? 3,50,000. सो हांगा चार डोर आहा, वन टू थ्री फोर अशें आहा. फूल फूल हें आहा. ओके, चिलर सगळं आसा. ना, फ्रिज है ना इतना बड़ा है ना, उसमें स्पेस भी उतना चाहिए, तो बहुत ही अच्छा है. विडियो रावपाचें आनी किचनान पळयत रावपाचें. यहाँ पे ना सारे फ्रिज, वॉशिंग मशीन, एसी सब कुछ है यहाँ पे. ये देखिए, फर्स्ट मैंने देखा ना, मैं समझी ये कबर्ड है. ओपन कर. वाव, कबर्ड कशी दिसता न्ही. हेजे कितले? 122, 130. 1,30,000. 1,13,000 along with washing machine. Top load 10 kg. हय. और ये वाला है 81,000. ओके, तसो आहा, ऑफर आहा. सॅमसंग न्हू, वॉशिंग मशीन फ्री आहा. इथून कितें वॉशिंग मशीन फ्री? तो हेका हेज्या वांगडा न्ही वॉशिंग मशीन फ्री आहा खंय पळय. 10 kg, 10 kg. 10 केजीचे. हेजे प्रायस आसा 81,000. 1 लॅक 30. आं, हें तें 81. ओके, 1,13,000 आनी वॉशिंग मशीन फ्री. आतां आमी न्ही परवरी येयला कवळे कवळेकरा कडेन. कवळेकर थंयसर एक हें आसा, आयदनाचें शॉप आसा. सो आमी एक घेतला ग्रायंडर. दाखयता तुमकां. लावून दाखव. लावून दाखय. तो आतां आमी येयला मॉलान. डिनर, डिनर, डिनर. खाना खाणे. अरे ना, वयर ना राव. की सकाळी हांवें सोलकडी केल्ले न्ही, रातचें कांय ना. सो मातशें भायर कितें खावन या म्हटलें. वडी, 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 वडी. तो अब हम आए हैं रिट्स क्लासिक्स, मॉल दी गोवा में. वेज जेवण आयज. हांगासर फिश थाली बरें मेळटा. तो आज शनिवार. ओके, तो दिखाती हूँ बाद में क्या क्या ऑर्डर किया है. वो ना ऊपर खाना नहीं खा रहा था, तो मैंने बोला एक राउंड दूंगी मैं कार में, तो उसने ना फटाफट खाना खा लिया. बहुत चालू है ये. पडशी बिंद सारखं. गड्डर. जायना करना का सावकाश हा. अरे, एक राऊंड मारून यो न्ही. तर जस्ट घरा पावली आम्ही. पिकेमॉन. कितें? पिकेमॉन. पॉकीमॉन रहते हैं. पॉकीमॉन. ओके, तो खाना खा के ना जस्ट घर पहुंच गए. ओके, और मैं दिखाती हूँ मैंने क्या क्या लिया है. तो एक्चुअली हम पहले गए थे प्रेस्टीज शोरूम में, तो वहाँ पे ये नहीं था, मतलब ग्राइंडर जो है ना, वो एक ही पीस था, मतलब उनके पास वो स्टॉक नहीं था. तो उसने वेनसडे को आने के लिए बोला था. तो अब हम लोग गए क्रोमा में. क्रोमा में तो हेवल्स का था, तो हेवल्स का उतना हमें पसंद नहीं है, उनको उसका सर्विस वगैरह नहीं है गोवा में. तो नेक्स्ट हम लोग गए थे परवरिम कवलेकर के पास ना, वहाँ पे एक है, ऐसा एक शॉप है वहाँ पे. हाँ, तो वहाँ पे थे खंयचे आसलेले, विजयलक्ष्मी, विजयलक्ष्मी और एक था कौन सा कंपनी, पर वो बोल रही थी कि विजयलक्ष्मी जो है ना ग्राइंडर बहुत ही अच्छा है, वो खुद इस्तेमाल कर रही है, 10 साल हो चुका है. जो अंदर का जो स्टोन है ना, बहुत ही अच्छा है. मतलब आता स्टोनाक न्ही अजून काय हें जावंक ना, डॅमेज अशें कांयच ना. आनी लोकांचो रिस्पॉन्स खंय विजयलक्ष्मीक बेस्ट आहा खंय. सो तिणें म्हटलां आनी तिणें यूज केला म्हणून आमी आयज विजयलक्ष्मी हाडला. ओके, आनी ती आमकां गॅरंटी दिता की बेस्ट आहा म्हणून. ओके. मोर एक्सपेन्सिव दॅन पण हेवल्स आनी प्रेस्टीज. हेवल्स आनी प्रेस्टिजा पेक्षा हें एक्सपेन्सीव आसा विजयलक्ष्मी, पण तिका चडशी लोक न्ही तेजे कडेन विजयलक्ष्मीच व्हरता. आनी तेजे स्टोन आहा पळय एकदम बेस्ट खंय. तो प्रेस्टीज घेनाका म्हणपाक लागली ती, कित्याक लागून स्टोन झरता खंय. बिल, बिल दाखय, बिल. स्टोन आसा पळय, झरता खंय मागीर प्रेस्टिजाचे. सो विजयलक्ष्मी ती बेस्ट आहा म्हणटा. सो हाडला आमी, कित्याक आमकां इतली आयडिया ना. तिने तिच्या उतरान आमी हाडला आनी ती यूज करता खंय, तो तुमकां दाखयता हांव. आनी आमी ओके, आनी विजयलक्ष्मी वेट ग्रायंडराची कॉस्ट आसा, एक्चुअल कॉस्ट सेवन seven 200. 7200 actual cost. After discount दिवन 6000 तरी घेतला, 6000. आनी हांवें हें घेतला स्टेनर. ओके, स्टेनर घेतला एका 200 रुपया. आणि ते कुकर. सो हे पळय 6000, 6200, 200 तेजे स्टेनराचे. सो बरें आहा म्हणटा ती. आतां पळोवया कशें कितें तें, की आमी फर्स्ट टायम यूज करता ग्रायंडर. मसालो बीन फायन पेस्ट जाता खंय. आनी तेजें मोटर आहा पळय सायडीन आसा, तुमकां दाखयता आमगे, पळय दाखयता, मागीर दाखयता. सो तेजें मोटर आहा पळय ग्रायंडराच्या सायडीन आसा आनी तो आयदन मदीं आसा. सो ओवरऑल आवडलें आमकां आनी तिणें म्हटल्यार बरें आहा म्हणून. आनी प्रेस्टीज शोरुमान आमी एक कुकर घेतला आनी पॅन घेतला हांवें. ओके, तो प्रेस्टीज शोरूम में मैंने ये लिया है तवा और एक कुकर लिया है. ओपन करो. ना का, ओपन करना का. ये कुकर लिया है और ये देखिए विजयालक्ष्मी 2 लीटर है ये. काढ़ना का फुल आंसू, उसको कल ओपन करूँगी मैं. काढ़ना का रे आंसू रे, ये कल मैं आप लोगों को दिखाऊंगी. ओके, उसने सब कुछ ना हमें चालू करके भी दिखाया है. अच्छा है राव रा. ये देखिए ऐसा है मोटर हांगा आसा. सो ती म्हणटा if आमी मसाला बी वांटले न्ही हें गरम जायना म्हणटा ती, कित्याक मोटर सायडीन आसा. मोटर हांगा तापतलें न्ही, हांगा कांयच ना तापपा अशें, म्हणजे गरम जायना म्हणटा ती. सो हितून न्ही में ना आप मसाला तो पी सकते हैं और डोसा का बैटर भी आप पी सकते हैं, कोकोनट स्क्रैपर भी है इसमें और आटा भी गूंथ सकते हैं. चपाती आमी हें डव करता न्ही ते हितून तुमी करूं शकता. स्टार्टींग तेल लाय म्हटलें हांवें, तेल घाल, मागीर पीठ घाल आनी थोडें थोडें उदक घालून वांटपाचें. सो सब कुछ है इसमें. ओके, देखते हैं अभी. ती गॅरंटी दिला आमकां हेणें की ती यूज करता खंय. तो ये रहा मेरा दिवाळी गिफ्ट इनकी तरफ से. आयकता यो हांगा मातसो, मातसो हांगा यो. सांग. कशें दिसता तुका हें सगळें घेतलें आमी, तुका आतां कशें दिसता? म्हाका आवडलें कित्याक सगळें सामान मेळ्ळें घरा कडेन आतां किचनीन भितर हय. करपाक. केन्ना सांगतालो घे घे म्हणून, हय. घेता खंय तर ते. हय. पयशे पयशे चड आसा चड आसा म्हणटा मागीर. हम्म. हय न्हू? रागार बी ना न्ही? हांव कितें करतलो? हें? नाही, मग कब से घरात सामान जायत नाही, न्ही. कब से बोल रहे थे वो घे घे म्हणटालो तो. हांव रावलें फक्त दिवाळी, कित्याक दिवाळी ऑफर बी आसता न्ही मातशें, हांव रावलें. Thank you. Welcome welcome. तो हो गया मेरा किचन में जो स्टेनर. दाखयला हांवें स्टेनर, स्टेनर घेतला हांवें. केन्ना नुडल्स बीन करतना न्ही उदीक वचपाक ड्रेन जावपाक 200 रुपया पडले हेका, 200 रुपया बरें आहा. नुडल्स किंवा बिर्याणी बी करतना रायस घालून दवरपाचें, तो उदीक गळटलें. तो हो गया मेरा दिवाळी गिफ्ट. आनी कांय ना घेवपाचें आं, जालें म्हाजें. हे पळय ब्लड येयलें, ब्लड. एक्चुअली हुआ क्या है ना, एक किचन है घरा आसलेलें किचन, किचन घेवन भोंवता भायर, ताका तें लागलें, आतां ब्लड भायर येयला, दुखता बस. मागीर आयस लावया बस, कपडे काड. अशें कितें करता तुमी? अशें अशें काय दुखता, अशें कशें जायना? आज कसं भितर. ओ आयस आसा, लाय आयस लाय. हे लडका बी ना आतां इतलो वेळ भायर उग्गी आसलेलो, आतां घरा येयले की दुखता खंय ताका. आतां आयस लाय. जेयना म्हणटालो आमी, हांवें म्हटलें एक रावंड मारता रे तुका गाडी, जेयलो म्हाका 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 करून नाटकां पळोवचें. ओके, तो कमेंट करे कशें आवडलें तुमकां म्हाजे दिवाळीचे खरेदी, दिवाळीचे खरेदी कशें आहा म्हाका प्लीज कमेंट करा. ओके, तुमकां सांगता हेजे रेट. पॅनाचे पडले आमकां 980 न्ही, एक्चुअल कॉस्ट बिल. एक्चुअल कॉस्ट है वो पैन, डोसा बनाने का पैन है ना, एक्चुअल कॉस्ट और प्रेस्टीज का है, एक्चुअल कॉस्ट है 1180 और दिवाली डिस्काउंट कितने ना 940. ओके, और वो जो कुकर है ना प्रेस्टीज का, उसका ना एक्चुअल प्राइस कितने? हाँ, उसका एक्चुअल प्राइस है 3980. After discount? After discount 3380. Good न्हू? दिवाळी न्ही. आनी ते कितें ट्रिपल? ट्रिपल आहे प्रेशर कुकर. हा, ट्रायप्लाय आनी प्रेस्टीज. आणि जे प्रेशर कुकर घेतला पळय आमी 940. तो इंडक्शनावर चलता, इंडक्शन बी चलता आणि गॅसीर चलता. आणि ते कुकर प्लस पॅन, ते कढाई टाईप, तितून तुम्ही भाजी बिजी करू शकता म्हटलं आणि शीतू करू शकता. तो हो गया. और फ्रेंड दिवाली का शॉपिंग। दिवाली शॉपिंग। तो लास्ट ईयर ना मैंने फिलिप्स का कुकर, फिलिप्स का ये लाया था मिक्सर। शी, हॉरिबल। आतां म्हाका दिसता नोव्हेंबरान ते 1 इयर जातले, पण सांगू तुमकां मसालो अजिबात फायन पेस्ट जायना। जे व्हडले हितून आमी मसालो वाडटा न्ही हुमणाक बीन, अजिबात फायन पेस्ट जायना, खूब वेळ दवरचें पडटा, मागीर ते गरम जाता मागीर आनी ते आनी विचारपा नाका। सो आतां चिंतलां की आतां आटीट नाजाल्यार तुजे मसालो बिसालो ग्रायंडरान करतलें हांव, म्हणजे एक थोडो। सो आतां केन्ना ग्रेवी करी बिरी करपाक न्ही पयलींच घालून दवरचें पडटलें आमकां, तें कितें आतां 45 मिनट लागतात। 45 मिनट लागता खंय, तो पण आमचें दुसरें काम करपाचें। सो मसालो रेडी हांगा फायन जाता खंय, ती म्हणटा सारकें फायन जाता खंय मसालो बी, आनी टेस्ट सामको बरें येता खंय करी बिरी ती म्हणटा। तर आतां हांव यूज करतलें आनी मागीर तुमकां सांगता हांव, ओके, हें विजयलक्ष्मीचें कशें आहा तें, ओके। आतां तिजें यूज तिणें यूज केलां म्हूण तिणें आमकां सांगलां, आतां हांव यूज करून तुमकां सांगतलें कशें आहा हेजें वर्किंग प्रोसेस। आमी तुझे ट्रेन घेतला। हा. तुझे ते हें म्हाजें आनी कोणा आणि ते आंटी खंयचे आंटीक? ते हे आंटीक म्हाका ते ये देखी, हे कोणाक घेतला खंय? मला खबर ना, आंटी घेतलेले दिलेले आंटी। खंयच्या? नाही आंटी। हां ते आंटी। अरे आंटी न्हू रे, शॉपासून हाडला मरे आतां आमी, हो एक आंटीन घेतला खंय। हांव आंटी, हांवें घेतला, तूं हांव मरे बरो। तुझा कार, तुझा कार। हां ते आंटी देपा। ना म्हाका हें सुजाका, सुजाका। सुजाता, सुजाता, सुजाता ग्रायंडर कहीं पर भी नहीं मिला। आतां एक्चुअली मेळा मेळपाकूच मुश्कील, तें ऑनलायन मेळटा खंय, बट ती म्हणटा पार्ट्स मातशे मेळपाक मुश्कील खंय न्ही। जालें, दिवाळी फुटलें, क्रॅकर काडटे, ओके जालें न्ही। तो हें सांबाळून दवर, वॉरंटी कार्ड बी सांबाळून दवर बाबा, म्हाका धाड दिनाका, तुमचे फायलीन दवर। हमारे एक फायली है, सगळे की कितें हाडटा आमी, की इलेक्ट्रॉनीक सामान बी हाडटा न्ही, सगळे बिल्स बी आनी फायलीन घालून दवरता आमी, एन टायम पे ना धुडना पडता है की जाल्यार, सो सांबाळून दवर, ओके। तो चलिए गाइस, आज इस व्लॉग को मैं यही एंड करती हूँ। कमेंट करा आजचे व्हिडिओ तुमकां कसे आवडले आणि माझी गिफ्ट, दिवाळी गिफ्ट पप्पान दिला कसे हा, कमेंट करा, ओके। तो चलिए आज इस ब्लॉग को मैं यही एंड करती हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।